नमस्कार. माझे नाव साहिल देसाय. मी मल्लिकार्जुन देवाला अध्यक्ष. तसेच आमची मदीं आसा आमचे एक्स सरपंच, तसेच वॉर्ड पंच अनिल देसाई, तसेच आमचे ग्रामस्थ सगळे देवाचे वांगडी. प्रेस घेवपाचें एक मुद्दो म्हणल्यार कितें, हालींच आमची एक कॉन्ट्रोवर्सी आयकूं येयली कितें म्हणून ह्या देवस्थानाचें ब्युटिफिकेशन रिनोवेशन जाता. तशेंच तितून कॉन्ट्रोवर्सी म्हणल्यार कितें, हें जे वर्क ऑर्डर मेळ्ळा ती आमच्या मुस्लीम भावा मेळ म्हणून एक इश्यूज केली तेमी रेज केले. पूण हांव एक प्रेस माध्यमांतल्यान तुमकां सांगूंक सोदतां की हे कॉन्ट्रॅक्टर जो आमकां लाभला तो अल्बक्श मुल्ला लायसन होल्डर, पूण तेजे अंडर सब कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून तेणी जो बीड केला तो जगदीश भट. तो हिंदू भाव, तो देवाचे आमचे म्हणल्यार आमचे ब्युटिफिकेशन प्लस रिनोवेशनाचें काम करतलो. आनी पयर कालच आमकां कळ्ळें की आमचे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा CM GTDC डिपार्टमेंटांतल्यान की आमकां स्टॉप ऑर्डर म्हणल्यार विथड्रॉ केला वर्क ऑर्डर. ताका लागून ही प्रेस आमी आपयल्ली. कित्याक आमी एक सांगूंक सोदता कितें, हें कांयच तुगे हिंदू मुस्लीम करून आमी एक ध्येय घेवन गेल्लो कितें हें ब्युटिफिकेशन प्लस तुगे रिनोवेशन जावचें म्हणून. पूण काही कारणाक लागून हें आमचें स्थगीत जालें. म्हणून आमी एक आमचे गोवोरमेंटाक आमी अपील करूं सोदता की तुमी हिंगा एक लक्ष मारून ह्या देवस्थानाची परिस्थिती, तशीच तेजी आर्थीक समस्या आसा, तशेंच देवस्थानाचे बिल्डिंगेचे सभामंडप आसा तेजे तुगे पळोवपाक शकता तुमी की पॅथेटीक कंडिशनां आसा तुगे, प्लस तुगे ब्युटिफिकेशन हिंगा कांयच ना. सो हांव आमच्या चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत सराक एक रिक्वेस्ट करूं सोदता की तुमी हितून लक्ष घालून ती बेगींतल्या बेगीन जी GTDCन जी ऑर्डर काडली आसा की तुमी स्टॉप विथड्रॉ करा, म्हणजे वर्क ऑर्डर आसा ती तुमी मातशी ती चालीक लावन आमकां आमचें काम हें सुरळीत करून दिवचें. आनी मुखारची जें आसा तें आमचे आनंद भाव सांगतले. विशय असो आहा, ज्या वेळाचेर आमची पंचायत स्थापन जाले नंतर आमी काम जेन्ना करपाक लागले त्या वेळाचेर आमकां बेस्ट टुरिजम विलेज म्हणून पुरस्कार मेळ्ळो. आनी बेस्ट टुरिजम विलेज पुरस्कार मेळटा आमकां दिल्ली पाचारण केलो, दिल्लीच्यान आमी हाडलो. आनी तेजे नंतर आमकां टुरिजम डिपार्टमेंटा कडच्यान आमंत्रण येयलें की जो पुरस्कार आसा तो तुमी घेवन येया खंय पणजी. आनी तो पुरस्कार मागीर आमच्या टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे आनी त्या वेळचो आमचे हेजो आसा गणेश गांवकार, टुरिजम हेजो अध्यक्ष गणेश गांवकार आनी मुख्यमंत्र्या सयत तो तेमी प्रसिद्धी केलो. आनी जवळ जवळ 1 वर्स तरी तो पुरस्कार दवरलो. कित्याक आमच्या टुरिजमा मार्फत मेळ्ळो. आनी आमी जेन्ना प्रदर्शन केल्लें त्या प्रदर्शनाक आमी वेवस्थीत मेळ्ळो. त्या वेळाचेर आमकां आपयले नंतर तेमी कितें सांगलें की खोतीगांवाक तुमची गरजेची कितें वस्त कितें आनी कितें जाय. जेन्ना टुरिजम येवपाक लागतलो त्या वेळाचेर कितें कमी जाय त्या वेळाचेर हांवें सांगलें खोतीगांव आमचें मल्लिकार्जुन देवस्थान आसा तेजी खूब दुरावस्थी आसा, तेजी उदरगत कितें जावची ह्या हिशोबान तुमी आमकां मदत करची. आनी तेज्या नंतर तेमी हें केल्लें म्हाका सांगलें की तुमी पंचायतीन थाराव धाड. आमी पंचायतीन थाराव धाडलो आनी प्रोसेस स्टार्ट केलो. नंतर परत आमी लेटर दिलें रावलें की देवस्थानाचो डॉक्युमेंट जें कितें आसा तें प्रोड्यूस कर. 100 वर्सां फाटले आमी जवळ जवळ 200 वर्सां फाटले डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले. आनी ह्या देवस्थानाचो इतिहास जो आसा तो आमकांय खबर ना, खूब अनंत काळा पासून आसा. आमचे पुर्वज आमी सांगताले की अरव ऋषीच्या तपश्चर्येंतल्यान हें देवस्थान स्थापन जाल्लें. अरव ऋषी म्हणून ताका हांवें नांव पडलें जनरला. आनी तेजे नंतर जेन्ना आमी सगळें एक्सप्लेन केल्लो तो टुरिजम डिपार्टमेंटान आमकां सांगलें की हें दिले नंतर की तुमी देवस्थाना कडच्यान एनओसी हाडा. आनी देवस्थानाची एनओसी आमी कमिटी कडच्यान प्रोड्यूस केली. आनी ते पळोवपा खातीर त्या वेळाचो तो बालन नाडकर्णी आनी एग्जिक्युटीव इंजिनियर जे सगळें पळोवपाक येयले. आनी पळोवपाक येयले कडेन हें सगळें तेणी पळयलें आनी कितें रिक्वायरमेंट आसा, कितें गरज आसा तुमकां तें तेणी आमचे कडेन बरोवन दिलें. आनी बरोवन गेले नंतर आमकां सगळें तें हें केलें कमिटी कडच्यान आमकां गरजेचें सगळें पळयलें. आनी तेजे नंतर तेमी 12 कोटीचेर आमकां 12 कोटी ह्या देवळा खातीर ब्युटिफिकेशना खातीर तेमी सँक्शन केलें. 12 कोटी जेन्ना सँक्शन केलें तें पूर्णता आमकां हिंगा वापरपाक तेंचे कडेन तितली परिस्थिती म्हळ्यार म्हाका दिसना परिस्थिती मेळची ना म्हणपाक लागली. म्हणून माननीय मंत्र्यान आमगेल्या रमेश तवडकर सरान आमकां सगळ्यांक पणजे आपोवन वयलो आनी आमची CI पण घेयली की कशे पद्दतीन करया. 2 भागांनी करया म्हणून सांगलें, एक सकल भाग आनी एक वयलो भाग. आज जो जाता तो वयलो भाग जाता आनी उरलो जो एमावंट आसा तो आमी सकल भागाक वापरतले.
आणि ह्या देवस्थानाचो हेजे जावं जिणोदार न्हय ब्युटिफिकेशन इनोवेशन आणि तेजी हें आसा आमचे कडेन आणि तेजे खातीर माननीय मंत्र्यान आमकां प्रायोरिटी लेटर दिलें तेणी डे बाय डे आपल्या ऑफिसांतल्यान फॉलोअप केलें आणि आज ह्या मूळ सोडोवपाक आमी येयला आणि ज्या पद्दतीन आयज अफवा जाता की सोशल मिडियाचेर बाकी मिडियाचेर कांय समजनासतना ज्या लोकांची अफवा पसरला ती चुकीची आणि त्या अफवे लागून आमचे ह्या देवस्थानाक खूब त्रास जाता भाविकांक त्रास जाता आणि म्हणून भाविकान आमचे कडेन रिक्वेस्ट केली की तुमी कितें करून हें देवूळ करा आणि कालच काल आमकां लेटर येयलें सोशल मिडियाचेर येयला कॅन्सल म्हणून आमी पयलीं फावटी ब्युटिफिकेशन इनोवेशन एक ऑर्डर हेजी आमकां मेळ्ळी पयलीं आमकां ह्या टेंडर धरची दुसरें आमगे ब्युटिशियना वयली पयलीं तेमी 12 कोटी घाले ती एक आसा हय तें पयलीं 12 कोटी हांव म्हणटा हें प्रोसेस करता म्हळ्यार जवळ जवळ 1.5 वर्साचो कालावधी 2 वर्सांचो कालावधी जाला अशे वेळार ही सगळें आमकां सगळीं कागदपत्रां पेपराचेर डिक्लेअर जातात त्या वेळाचेर आज जे कोण तथाकथीत हिंदू समिती म्हणटा पळय न्हू तेमकां खबर ना तेमी तेजो लक्ष घायलें ना आनी तें बरें आज जर तें ऑब्जेक्शन हाडटा ह्या देवळाक जाल्यार ह्या हिंदू समितीन ह्या देवळाचें प्रत्यक्ष पाहणी केलां काय कितें ह्या देवळाचें हें समजून घेयलें काय कितें ही देवाची जी तत्वां देवाचें जें शास्त्र आसा तें पूर्णता आमकां खबर आसा असलें लोकांक खबर ना हें अनायाशी तयार जाल्लें देवस्थान न्हू हें स्वयंभू देवस्थान हेका प्रथा आसा आनी तेका वेगळे पद्दतीचे रीत रिवाज आमकां आसा ह्या देवळांक वेळीप आसा ह्या देवळांक पुरोहीत आसा ह्या देवळांक भटजी आसा ह्या देवळांक देवळे आसा ह्या देवळांक वेळीप आसा ह्या देवळांक गाडे आसा ह्या देवळांक मडवळ आसा ह्या वेळाक आमगे देसाय वांगडे आसात सगळें समावेशक अशें हें देवूळ सगळ्या भाविकांक बरोबर घेवन वचपी हें देवूळ आनी ह्या देवळाची उदरगत जावची ही सगळी भाविकांची उदरगत आसली आनी आज ती पूर्णत्वा येवपा टायमाचेर टेंडर जाले नंतर काही लोकांनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलें की तो मुस्लिमांक तें दिला अरे घटनेक खंय बरयला टेंडर कोण घेवचें मुस्लिमांक घेवचें क्रिस्तांवांक घेवचें वो जातीवाद कित्याक निर्माण करता तुमी बरें जर तर तें मुस्लिमांक घेयलें हेंगेचें शास्त्रा प्रमाणें कितें करपाचें तें आमकां खबर आहा त्या लोकांनी आमी सांगपाची गरज ना समजलें ना म्हणून त्या लोकां पळय जें मिसअंडरस्टँडिंग आनी जे पळय लोकांक गफलत हें करता भ्रमीत करता तें तेमी बंद करचें आनी हेका आमी ज्या पद्दतीन काम करपाक गेला ताका सपोर्ट करचो हांव हातूंत तेमचे कडेन विनंती करता वायटय म्हणटा तेमकां कारण एक अपेक्षा आसा तेमी भावनेची आमची कदर करची कित्याक ह्या देवळा खातीर आमची पूर्वजान खूब त्रास काडला आनी ज्या वेळाचेर आमकां एक प्राप्त जाता त्या तपश्चर्येंतल्यान त्या वेळाचेर ह्या लोकां कडच्यान जो हें येता म्हणजे दूख दिसता खूब सोंसपाचें ना आमच्यांनी कित्याक आमची भावना जुळ्ळ्या आसा म्हणून माननीय मुख्यमंत्री हांव सांगता तुमच्या माध्यमांतल्यान विचार कर आनी आमच्या देवळाचें रिनोवेशन जें आसा तें तुमी जें फाटीं गेला ऑर्डर ती परत आमकां दी आनी तेजे खातीर आमी तुमचे कडेन येवपाची आमी तयारी करता म्हणून माननीय मुख्यमंत्री साहेब हेजेर लक्ष दी आमचो मंत्री जो रमेश तावडकर सर आज खूब व्यतीत जालो कारण तेजी अपेक्षा आसली कारण हें देवूळ जेन्ना जाता तेन्ना ह्या गांवचो टोटली एक वेगळे पद्दतीचो एक भावना निर्माण जाता ह्या वटेन एक रस्तो वयता आवडी ट्युरिजम वयर हें जाता सगळें स्पॉट थिंगाय वयर देवन देवळें आसा हितूंतल्यान ती सुदारणा करपाक तो पळयता आनी तेन्ना अशी गोश्टी जेन्ना व्यत्यय येता तेन्ना खूब वायट दिसता म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता की सरकारान आनी जे लोक अपप्रचार करता त्या अपप्रचार करचो न्हू आनी पूर्ण सहकार्य करचें आनी आमचें देवूळ जें आसतलें तें मेन देवळां आमी हाडटना पळय मेन देवळां आमी हाडटना मुखावेलो हो जो भाग आसा तो 1982 बांदलो आमी 82 म्हळ्यार एक त्या वेळाचेर आमकां एक लाकूड बांदून व्हडलो मनीस मेळ्ळो आनी आमी बांदून दिता म्हणलो पूण तेणें आमकां बांदून दिलो ना आनी फक्त खांबे काढल्यान गेलो 4 वर्सां भावान हें भिजत उरलें आनी 4 वर्सां नंतर ह्या वेळपाक आवडीच्या लोकांक सगळ्यांक आमी कडेन जावन हें लाकूड काडलें आनी हें शिवलें आज ह्या परिस्थितीक जवळ जवळ 82 ते आज पर्यंत हें पयलींच न्हू पयलीं देवूळ म्हणटा तें आनी पयलीं देवूळ आमी केन्नाच हात लावची ना समजलें ना कारण तेका हात लायता जायत न्हू जाल्यार पुरातत्व खात्याची मंजुरी जाय पडटा आमकांय खबर आहा म्हणून पराचो कावळो करून लोकांक भ्रमीत करचो न्हू आनी ज्या पद्दतीन तो प्रचार जाता तो खंय तरी बंद जावचो अशें अपेक्षीत हांव करता राजकीय कितें तरी हें करतात बरी बरी कामां करतात त्या खातीर कांय लोकांक पोटान दुखपा लागला काय कितें अशी एक आवाज येता पूण प्रत्यक्षाक आमी तेजेर प्रमाण पूण आसा
तेव्हाय आसा की रमेश तवडकरान जर फाल्यां देवूळ बांदलें जाल्यार तेची एक प्रसिद्धी जातली अशें आनी तेच्या हातीन तें जावचें न्हू ह्या गोश्टी खातीर ती जावंक शकता आमी तेजेर निश्चितपणान सांगूंक शकना. ह्या पयलीं कांय मुस्लिमांनी देवळांचें नूतनीकरण केल्लें आसा. ह्याच मुस्लिमांक कितें अडचण आडकताले? बरें हेजें उदाहरण तुका हांव दितां की काणकोण देवळाडेन महम्मदा सारके मुस्लिमान पुराय मुखाली ब्युटिफिकेशन केलां जें प्रसिद्ध देवस्थान काणकोणचें. हरवड शिवासनाधीश कोण मल्लिकार्जून म्हणटा पळय न्हू तेजी रिलेशन तेजी हें सगळें बाकीचें सगळें त्या मुस्लिमान केलां. भावानो तुमकां हांव सांगता कालच्या अध्यक्षान त्या मल्लिकार्जून अध्यक्षान म्हाका हें धाडलां मॅसेज की खूब वर्सां पयलीं कळमांत एक मुस्लीम देवाची गळसणी गुंतून दिवपाचें काम त्या देवळा पासून करतालो. अशें जर आसा जाल्यार आमचो एक ऋणानुबंध आसा अशें म्हाका दिसता कळ्ळें. आनी म्हणून असो अपप्रचार जावचो न्हू. सगळे समावेशक आनी वितंडवाद जावचो न्हू जातीवाद जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तेमी हें थांबोवचें. सो काल जी ही मेन कॉन्ट्रोवर्सी जी स्पार्क जाली थंय आमकां एक व्हिडियो पळोवपाक मेळटालो की खुबश्या जाणांनी अशें म्हणलें की हो जो देवळाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो एक मुस्लिमाक दिला और आनी कोण हिंदू बांदव नासले कोण नासले. बट थंय सांगपाचें जाल्यार एक जाता की जेन्ना खंयचो एक कॉन्ट्रॅक्ट कोण आउट करता तेन्ना तो बीड करपाचो रायट जो आसा तो सगळ्यांकी कॉमन आसता. आनी जर कोणी एकटो मनशान तो जर ते कॉन्ट्रॅक्ट बीड करून तेजे सपोज तो रायट ताका मेळ्ळा जाल्यार तो तें काम मुखार व्हरतलोच न्ही. आनी हें जें देवूळ आसा तेजी देवळाची जी हिस्ट्री 300-350 वर्सां पयलींची आसा. सो हें आयज म्हणलें जें देवूळ अशें जें मुखार चलयत हाडलां तें आमच्या पुर्वजांनी हाडलां आनी आतां आमी तें मुखार तशेंच व्हरपाचो एक ट्राय करतात. सो तेजी जे फाटल्यान जे कितें कितें रूल्स आसात कितें रेगुलेशन्स आसात ते आमकांय बीन खबर आसात. सो जेन्ना कोणी म्हणटा की बाबा कोणी हिंदू बांदव नासलो हें नासलें तें आमकांय खबर आसा आमी बीन हिंदूच. हें जें आसा मूळ देवस्थान आनी हें आमी जें करता तें पडलें आनी एक पुरातत्व खात्यान कांय संबंद ना. कांय लोकांक तें समजलें ना. तें कितें समजलें की आमी मोडून पुराय तें बांदता म्हणून तशें ना तें आमगेलें कळ्ळें. आमी मूळ देवळां हातयना.